वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळी कशें आहे? बरें आहे न्हू? जाय जाणांगे म्हाका आमगे हेंजे भावांगेले भयणीले कॉमेंट येयले हिंदीन उलय म्हूण. कितें उलयता तें समना म्हूण म्हाका ते कॉमेंट माताय. म्हळ्यार म्हाका कोंकणीन उलोवपा जाय. कित्याक आमगे भाशा गोंयची आख्या सोसरांक पावों जाय. हांवें पयले विडियोचे म्हणून आहा आमगे गोंयकारांक आख्या सोसरां नांव आहा. तुम भायर बी गेले जाल्यार कोण गायचे आहाय तेंका कळपाना. भायर आहाय इथंय जावं अमेरिका जावं हुंचे जावं गल्फाक लागून गोंयकार म्हळ्यार सारके हॅप्पी जाताय. ते जाणाय गोंयकारांगे काम केश करप ते कितकोन कोताय ते काम. आनीक हॉनस्ट म्हण मेन इम्पॉर्टंट हॉनस्ट म्हणटा. पूण थोडे एक दोग जण आसताय पाळेले ना न्हू सगळे 100% म्हणपा जाय पूण ते आसतना गोंयकारां आख्खे सोसरा वालूर आहा. गोंयचे म्हण जाल्यार एक दुसरे भशेन चयताय मनशाक. आतां हांव मिस्सा वचों भायर सोलां. येता आनी कितें नुस्त्या कितें हाडटलो. आयज नुस्त्याची कड करपाची आनी थोडीं सुंगटां हाडटलो. गेले ते आयताराक तशें गेलो हांवें मॅक्सिकन मॅकरल आनी सुंगटां आनी मागीर कातलो आहलो नुस्तें मिक्स सालमोना हेड आनी मिक्स कर. म्हाका कितें लायक जाता तें खावपा न्हू. कोणा लायक जाता तें खावपाचें. अशें मागीर हांव सगल्यांक तुमकां आमगेले गांव भयण भाव भयणी सगल्यांक हांव तुमकां देवा कडेन बरी भलायकी आनी बरी सावूत आनी तुमचो सगल्यांक बरो संवसार आनीक घरां संस्कार आहल्या पूण मागोता. तशें संवसाराचे आख्खे संस्कार पळय. आनीक तुमकां सगल्यांक चड देव बरो कर म्हणटा. कितें आमगेलें यूट्यूब चॅनल तुमी सबस्क्रायब करताय आनी म्हाका फूल सपोर्ट दिताय. पयलें हाका म्हणलें विडियोचेर जायजा म्हणटाय तूं पयशे कोता तुगे गोंय वचपाक तिकेटी लागून. बाबा तें यूट्यूब चॅनल तितू इजी ना. तुमी केलें जाल्यार तुमकां कळटलें पयशे मेळटाय कितें मेळटाय. तुमी कोराय हांव ना म्हणना. तुमी कोराय आनी तुमलें टॅलंट दाखयाय करूं जाता म्हूण. आनीक चोया तुमकां कितू मेळटाय तें आनी मेळ्ळें म्हणटरी म्हाका सांगाय कितू मेळटाय तें. आनी दुसरें म्हाका जेन्ना मेळटलें सगल्यांच्या पयलीं तुमकां हांव सांगतलो. म्हळ्यार यूट्यूबाचेर एग्जॅक्टली सांगूंक जायना कितें मेळटाय तें. पूण मेळ्ळें जाल्यार हांव सांगतलो खरें शुअर. म्हाका तेशें कोन्न आसना. मुगे ही एक हॉबी अशी विडियोचे यूट्यूब चॅनल करपाक. आनीक हें तुमी सांगलां हें करपाक म्हाका फिशींगूय शॉक आहा आनीक हंटींगूय शॉक आहा. म्हाका शॉक आहा पयलो सायज नुस्त्या गरोवपाक हें करपाक. तें मागीर हांवें जाय तसो थोयलो आहाय नुस्त्याच्यो गरोवपाच्यो म्हणाका गोरे म्हणाका रॉड म्हणाका जाय त्यो घराक आहाय पडो आहाय. म्हाका तो हांवें चोयलें जाल्यार त्या पीस जाता. हांव भायर आसतना तेशें कोन्न शॉपिंग हेजेर फिशींग आयटम आहाय थिंग चोवपा वयता. थिंग चोयलें म्हणटरी म्हाका तें घेयन जाता आनी हांव घेता. घेवन तें हांव वता. तें उजा करूंक कोनाका पूण म्हाका ती एक क्रेजीनेस आसलोलें. फिशींग आयटम चोयलें म्हणटरी म्हाका बरें दिसलें की हांवें घेयलें दवरलें अशें. तें गार्डन थंय बरें आहा न्हू. मीस सातवी गार्डन आहा. तुमी गेले ते पाडें भायल्यान सुद्दां दाखयलें आतां भितर येवन दाखया म्हळें. बरें आहा व्हडलें गार्डन आहा सारकें. तें सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्चाको बगले को कोण हिंग येताय तेंक चोवपा म्हूण तेंक वर आसतलें तें लोकेशन. बरें आहा गार्डन व्हडलें. मागीर
आज किती आज आयतार न्हू आज कितें केलें तुमी कितें रांदिलां घरा कडेन आं मागीर सगळीं गार्डन चंय कास्त आहा बरें आहा आं सारे शिसत वयता सारको काय चंय पायर चंय But me get special. चंय पायर चंय If you don't drop for that, don't. चंय बिना हे सायं पांयां कडेन आहाय चंय Then you go waka. Just सगळे go waka, it's like पायर चंय साय बगले आहाय साय गोठले चंय साय पांयां काय ते चंय म्हज्या ते मनशां बी नाय ते पायर चंय गार्डनात दोग घेताय ते दोगा आहाय सारकें थंय गार्डन दाखयलें तुमकां हांवें थंय व्यू सगळो बरा व्यू थंय सारकें थंय येते बिनाय ते 2 hours later. थंय सुंगटांनी निस्त्या भाजिलां आनी इतय निस्त्या कडी मिक्स आनीक ते वायट रायस आनी तो सदां मातशें मगे वायन सुंगटां आनीक निस्त्या प्लास्टिकान घायलें फिश फ्राय एंड प्रॉन्स हे जेवपा या हिंगा आं कितें मिस्सा होन येयलो आं त्या वेडसांगेन येयलो आनीक येन रांदिलें दाखयलें तुमकां हांवें आतांच निस्त्या कडी वायट रायस आनीक सुंगट भाजलें आनीक मॅक्सिकन माकरेल म्हाका तें बरें लागता जेकून आनी येता हें वायन कळटा काय हॅप्पी गो लाकी लायफ आनी कितें आमगे एजीचें तशें करपा आतां आनी तें आं दीस काडपाचें बरें तेजेर जावं म्हणटा देवाणें आशिर्वाद घायला म्हजेर आनीक तुमगे मागण्यांनी मुगे भलायकी बरी घोटी आहा आं तुमकां सगल्यांक चड देव बरें करूं म्हजे खातीर तुमी मागले आनी मुगे सबस्क्रायब आनी मुगे चॅनला सपोर्ट कोताय हांव सदां मागोता ना न्हू होच जाण केस कितें कमेंट घाताय हांव जाणा पांचूय बोटां सगळें सारकें नाय आनी एक घोडणी तुमकां हांव सांगूं सोदिता आनी जाय जाण म्हणा पार्ट 4 जाय म्हण घातलो ना न्हू घातलो म्हण आतां सद्या तुमकां हांवें धाकलीशी घोडणी सांगता मुगेली लायफाचीच आं तें तुमकां सांगिल्लें हांवें पयलीं हांवें हॉटलांत काम केलां म्हण फिटराक कुस्कोन फिटराक काम केलां बॉम्बे वेचेलॅनिक वेल्डिंग प्रायवेट लिमिटेड ते कंपनीक काम केलां एक 9 म्हयने इस्पोर्ट वेल्डिंग मशिनरी हांव बांदतालो तें सगळें सांगिल्लें तुमकां मागीर हांव गोंय येयलां गोंय येवन सालसेटींग कामां लागलो हांवें पोट्रासांक एप्लाय केल्लें आनी तेवढे सालसेटी आहलो हांव कुकिंगा काम करतालो 100 रुपया मेळटाले मागीर कुकिंगा काम करून वेटरा मागीर हांवें वयतालो ते एक धाकलें मॅच दिता म्हाका तो फॅलिक्स मॅनेजर कळ्ळें का तो पात्रांगे भाव तो म्हळ्यार मॅनेजर तेणें कॅटरींग बी खूस केलें तेणें म्हाका जाय शिकयलां ना न्हू कुकिंगाचें सरपाटेल पुलाव हें कितें सगळें तेणें म्हाका शिकयलें तेवढ्या चड तेंप केलें ना हांवें थिंगा एक 2-3 म्हयने कितें केलें 2 म्हयने अशें कितें केलां आसतलें 2-3 म्हयने अशें हांवें मागीर सोमतें म्हाका विजयनगराक ऑफिसान काम मेळ्ळें म्हाका टायपिंग क्लारिकल हांवें 40 वर्ड्स टायप केलो 40 वर्ड्स पर मिनीट कुंकोडे बाजरांक थिंगा शिकलोलो तो वयर माडयेचे वयर आहलो तो बाड मेलो म्हाका तो शॉर्ट हँड करी म्हणटालो हांवें म्हणलें तें नाका हें जावं द्या म्हणलें पयलीं टायप शॉर्ट हँड करूं ना तेवढ्या
मागीर आतां हॉटलांत काम कोता आगी हांवें पोट्रासांक एप्लाय केले एप्रेंटिशिपाक तुमी जाण म्हाका बेकार रावपा लायक ना म्हूण तुमकां हांवें सांगिलां पयलींच हांव कसलेंय काम करपाक तयार म्हाका लॉस दिसना काम करपाक कसलेंय गोंय लागून हांवें कसलेंय काम केलां भायर न्हय तेसो काम ना गोंय हांवें कोण केलां एक पाटी कुकींग कोत्ते वेळार तो हांडी धुवपा आहा तो मनीस येवं ना आनीक फॅलिक्स तो मॅनेजर ताका हांकडेलो आसतालो तो मुको म्हाका सांगपाक हांवें म्हणलें बरें हांव धुयतां एकूच दीस ते हांडी लागून धुयलें ना न्हू कित्याक म्हाका लॉस दिसना कामाक मागीर हांव स्वता सांगत तुमकां जेन्ना म्हजे बारा शिंकताले ते ITI भुरगे ते म्हाका म्हणूं लागले कितके माल तूं फिटराक कूस कोनी बेश्टे हॉटलांक काम करता अशें तशें म्हाका उलोवपा लागले आनीक ते मुको उलोवपाचें बंद जालें तेका लागून मुगे अंकल आसलो अंकला सांगे अंकला कळ्ळें तेका हांव हॉटलां बेश्टे हॉटलांक काम करता अंकल आनी म्हाका एकू उतर म्हणलें मुगेलें मुगे अंकल चीफ स्ट्युअर्ड आसलो तो बुटीचेरी बरो मनीस तेणें म्हाका म्हणलें तें तूं तें कोत म्हूण तूं हें जायनाक म्हूण बेकार रावप बरें न्हू म्हूण कितें जाल्यार तूं कोत न्हू कुकिंगाचें तुगे हें मॅटर तूं मागीर हें कर म्हण सद्या तें कोत न्हू आनीक पयशे म्हणटा ते रोखडे जायनाय म्हूण पयशे जावपा बरो टायम लागता आनी हे भुरगे मुकोडे उलोवपा बंद जालें कितें हांव बेश्टें काम कोत म्हूण पूण कांय पडना म्हाका तेशें हें दिसना ही घडणी म्हाका घडली ही तुमकां हांवें तुमकां सांगिल्लें आतां तुमचे मुखार दवरल्या म्हणजे मनीस कितें जे पयशे आहल्यार पोजिशन आहल्यार तुका जाप कोता तेज उपरांत हांव मागीर विजयनगर काय तितून गेलो 1.5 म्हयनो काम केलो आनी 1.5 म्हयनो काम करून हांव कुवेट गेलां तें तुमकां सांगिलां आनी कुवेट चोय ते तरी तेच मनीस मुको सांग ते भाशेन उलोवपा लागले चोय मनशां हें कितकोन चेंज जाता तें चोय रूंग केदो येयलो कशें कशें चोय पयलीं ते म्हाका हुंगोन लागून चोय नासलें जाप लागून नासलें मनशागे हें चोवन मनशा वालोर कोताय आनीक ते प्रमाण मनशाक जाप कोताय तेशें कोन्न तें संवसारांत ते भाशेन चलता पूण हांव मुगे पयलीं आहा तेशें आतां तेज भाशेन आहा तूं मनशाय हें जालां तें जालां तें ना मुगे पयलींचें आनी आतां तेज भाशेन आनीक म्हाका कॉमेंटांक आयलां तुगे लायफ हें पळय आहा तें धाकलें जायना तें 2 मिनटांचें जायना तें मुगे लायफ हिस्ट्री सांगून तेका टायम लागता तें एक्सप्लेन करूंक पडटा तुमकां कितकोन जालें कशें जालें कात जालें तें जालें स्टेप बाय स्टेप सांगूच पडटा तें 2 मिनटां लायफ हिस्ट्री काबार जायना आतां हेच विडियो चोय कितू मिनट लागल तें चोय म्हाका बरें हिंगा बंद कोता आनी तेच्या चड उलयना कित्याक हेर आहा तें मागीर तुमकां लायफ हिस्ट्री सांगतलो ना न्हू आनी तुमी सगळे बरी भाशेन राय आनी भलाकीन एकवटान राय एकवट आहल्यार सगळे एकवट ना चोय गोंय कितें जाता तें चोय कोण भितर उडयता कोण स्वता उलयता भितर उडयताय तो शंकर पै जे मोट्टो बाड जायत जगोटा आनी ते आनी एकले आहा 2-3 जाणां आहाय ती ट्युरिस्ट जगोटाय तेमचे अबायत घान हें कोण ते स्वता उलयता मनशां सदां वायट संवसारां बरें ना कळ्ळें स्वता उलयता तेका मनशां लुगार ना संवसारान हें तुमी मतीन दवराय कित्याक आमी क्रिस्तांव म्हणटा आमकां शिकयताय आमकां धर्मा प्रमाणे फॉरगिवनस करपाक बरें इतल्यान हांव हें समजता मागीर दुसरो विडियो मेळ्या बरें चेस तुमकां